Proverb chapter 29 verse 25. पूण सरेस्पराचेर विश्वास दवरता तो सुरक्षीत बाळता. Luke chapter 1 verse 46 to 55. मोरयेचे स्तुती गायन. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सरेस्पराची व्हडवी गाता, आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोसान उरता. कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दयाळ दिश्ट घाली, देखून ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हूण पासारतल्यो. कित्याक सक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्या, बगेवन ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूळट संतती संतती पर्यंत. आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयलां, आपल्या काळजान व्हडपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यान. पदवेदारांक उंचासनातावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यान आनी ग्रेस्ताक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यान. उकेल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यान. आमच्या पुर्वजाक दिल्ल्या बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताच्या संततीक सदांकाळ.